Sasna, sasna, naman tuka, sorves bora, yeglas deva. Sasna, sasna, naman tuka, tumbo forto, tu podvidar, tu jimoima, soglang fangta, tumbo forto, tu podvidar, tu jimoima, soglang fangta. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आज नोवेनांचो 8वो दीस. आयचो विशय भावार्थ संस्कृतायेन रिगलोलो करून बाग्योन फ्रांसिस्क जालो जेजूचो गोवाय. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, दर एके संस्कृतायेन त्या लोकांच्या भावार्थाचो प्रभाव आसा आनी ह्या पासत त्या लोकांक ती संस्कृताय चड म्हत्वाची जाता. जेन्ना भावार्थ संस्कृतायेन रिगलोलो आसता तेन्ना ताका अदीक नेट मेळटा आनी ह्याच कारणाक लागून आमी संस्कृतायेचेर लक्ष घालची गरज आसा. आमची संस्कृताय आमकां भावार्थान वाडूंक आदार दिता ओ ना, ह्या पासत आयच्या नोवेनान आमी विशय वेचून काडला. भावार्थ संस्कृतायेन रिगलोलो करून बाग्योन फ्रांसिस्क जालो जेजूचो गोवाय. संस्कृताये वरवीं आमच्या भावार्थाची वाड जावंक, आमचो भावार्थ संस्कृतायेन रिगलोलो करूंक ह्या नोवेनांत आमकां कृपा मागुया. आणि मोगाच्या बाबा भयणीनो, बॅलन्स भावार्थामध्ये आणि संस्कृतायेमध्ये थोडी फावटी आमच्या जिवितान हाल्ला. उदीक करून भावार्थान कितें उण्या पडल्यार उपकारता अशें आमकां दिसलां आनी संस्कृतायेक आमी अदीक मोल दिलां. दोनूय एक करून भावार्थ जिवंक आमकां जायतें अवघड जालां. सगळ्या पातकांची दूख धरून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मोनान चिंतून कळून उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओमो सोप्रात, ओमो बोडो प्रात. ह्या पासत बाग्योन सदांच आंखवार मरे, सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्व देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. Somia kaklutko, somia kaklutko, somia kaklutko, somia kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, somia
मागतुया. खोनवाल्या बापा, आमची खालती मागणी दोयेन आयकून घे आनी कोस्टां दुखांनी वळवळटेल्यांक आदार दी. तुज्या पुताच्या येण्या वरवीं आमकां बुजवण मेळूं आनी आदल्या खोटेपणांत आमी परतून बॉस्टॉना जावंक आमकां आदार दी. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवळ चोयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जेसीच्या मुळाक एक कोंब फुट्टलो आनी ताच्या पाडांतली एक कोंबरी उपजतली. ताचेर सर्वेस्पराचो आत्मो देंवून येतलो, जाणवायेचो आनी विवेकाचो आत्मो तो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो तो. तो वयल्या वयर पडून न्याय नीत करचो ना, लोकांचें आयकून तो फर्मोण मारचो ना, पूण प्रामाणीकपणान तो दोलडिऱ्यांक नीत करून दितलो आनी प्रितुमीच्या ल्हानवीक कालत्या लोकां खातीर फावो तो निर्णय घेतलो. ताचो शब्द निश्ठूर मनशांक मार घालची बोडी. एकूतर उलोवन तो कोट्या मनशांचो नाश करता. प्रामाणीकपण ताच्या पेंगटांचें आंगलें आनी सोत ताचे कोंबरेचो पट्टो. कोलो आनी मेंढरो सांगाता जियेतात आनी बोकुळ्ळो बिबट्या वागाचे कुशीक आड पडूंक फाटी सरोना. आनी पाडकुलो आनी शिवाचें पोर बरोबर वेतात आनी एक सुपुल्लो भुरगो तांकां राखता. गाय आनी आश्वेल इश्टागोतींत भोंवतात आनी तांचीं पोरां एकठांय न्हिदतात. आनी शिव बैला भाशेन तोंड खाता. दुदाचें भुरगें सरपाचे दोडेशी खेळटा. सुपुल्लें भुरगें फुरश्याच्या बिलक्यांत हात घालता. म्हज्या आख्ख्या पवित्र पर्वतार तीं कांयच वायट करिनात वो नुकसान दिनात. दर्याक उदकाची भरती येता तशें सर्वेस्पराचे ओळखीन सगलो देश बरोवन येता. त्या दिसा जेसीचें पाल सगल्या परजांक एक कुणा कशी उबें रावतलें. सगलीं राष्ट्रां ताका सोदूंक येतलीं आनी ताचें गोर मोहिमेवंत जातलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक सगल्यांचो जबाब जावं दी. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वस्तली. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे परजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीत करून दितलो. जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वस्तली. ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्री मासोसूर शेकांचेक तीं तगतलीं. एका दर्यातान दुसऱ्या दर्या पर्यान, न्हंयचे देगेर तान प्रितुमीच्या शिमा पर्यान चलतली ताची राजवट. जबाब.
सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. उलो मारतल्या गोरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबल्यांक तो पावतलो. दोड्डिड्यांची आनी दुर्बलांची तो दया करतलो. गोरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब. सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसोर तें तोगूं. प्रितुमीची सोगलीं कुडां ताका लागून आपूण सोदोव म्हणटलीं. सोगलीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब. सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. पडे आमचो सोमी आपलें बोट दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकाचे दोळे उगडटलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एकदा पवित्र आत्म्यान कुशलकायेन बरोवन जेसून म्हणलें, बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्यांक उक्त्यो केल्योय देखून हांव तुका वाखाणटा. वय बापा, तुरेंच तुका बरें दिसलें. सोगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पूत कोण तो कोणूच नकळो बगोर बाप, आनी बाप तो कोणूच नकळो बगोर पूत, आनी बाप दाखोवन दिवची पुताक खुशी आसत तो मनीस. आनी आपल्या शिसा वाटेन वळोन ताणें म्हणलें, तुमी पळयतात ते पळयतले दोळे बागी, तर हांव तुमकां सांगता, तुमी पळयतात ते पळोवंक जाय ते प्रवादी आनी राजा आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या विशयांत दोन उतरां आमी आयकता. ते म्हणल्यार भावार्थ आनी संस्कृताय. भावार्थ आनी संस्कृताय, आनी दोनूय वस्तू एकामेकान रिगूंक जाय. आमचें जिवीत बरें आनी फळादीक जातलें जाल्यार. भावार्था विशयांत आमी जाय तें आयकता. इगुर्जेन शर्मावन वाचतना जेसू म्हणटा, तुज्या भावार्थाक लागून तूं बरो जालोय. सांसवा इतलो भावार्थ आसलो जाल्यार तुज्यान व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करूं येतल्यो. हे भाशेन भावार्था विशयांत आमी जाय तें नियाळटा. संस्कृताय म्हणल्यार कितें? संस्कृताय उतर सजमूंक आमी प्रयत्न करची गरज ना. ते आमच्या घरांत चलता. एक ल्हान भुरगो जालो, कितें करूंक जाय? ताच्या भुरग्याचे मायन कितें करूंक जाय? घरच्यांनी कितें करूंक जाय? त्या भुरग्याक कितें करूंक जाय? हें सगळें संस्कृतायेन आमचें आसा. ताका उदक घालून, तेल घालूंक, ताच्या मायन कांकणां घालूंक ग्रीन
आनी भाशेन जायतीं गांव प्रमाणे वाड्या प्रमाणे कोणेक काजार जाता कितें करूंक जाय घरांत सांगची गरज ना जेवणां मेल्ल्यांक हे भाशेन वेगवेगळे भाशेन आमी संस्कृताय सांगता आमकां आमी कोत्ता मेल्या उपरांत कितें करचें कोण भाशेन ते गोराब्यान मेल्या उपरांत आमी करता मेल्ल्या पासत आनी आमी जिवी आहा पळय ती ताच्या रोडटा कोण भाशेन रोडची कोण भाशेन न्हेसची मेल्या उपरांत हे भाशेन संस्कृतायेन आसा आमचे मोगाच्या बाबा भयणो संस्कृताय हे भाशेची की दुसऱ्या लोकां मदें जियेतना दुसऱ्या लोकां मदें आमच्या गोंयांत म्हूण येता क्रिस्तांव हिंदू मुसलमान आनी सबार धर्म बाराबोर जियेतना ह्यो संस्कृतायो ज्यो आसात गोंयांत त्यो वेगवेगळे भाशेच्यो तातूंत भावार्थ थोडे फावटी ना थोडी फावटी हे संस्कृतायेन उदीक आसा अनभावार्थपण जे आदीं आमच्या पुर्वजांनी घोडे केलें जायत शेतान कोमो मारप रांपोण घालच्या आदीं आनी कितें करप ओ खंयची पिडा जाल्या उपरांत आनी खंय वचप कित्याक वेगवेगळ्या धर्माच्यो संस्कृताया मिस्त्रात जाल्ल्यो आमी क्रिस्ती मनशां जेची पाटलावदारां कशीं भावार्थान जियेतना जायत्या संस्कृतायांक आमी ना म्हटलां कित्याक त्यो आमकां जेजूचे गोवाय जावपाक आमकां त्यो सोबना एक ल्हानशें उदाहरण अशें मांड आहल्ले आदल्या आमच्या गांवांनी थंय सगळे लोक एकठांय जातालो आनी वाजयतालो आनी तेन्ना आमकां दिसलें आमची ही संस्कृताय आमकां सोबना आमच्या भावार्थाक आमी तें काबार केलें आनी थंयसर खुरीस बांदलो कोपेल बांदलें आनी भाशेन आमच्या भावार्थाक सोंपता पळय ते भाशेन आमी ही संस्कृताय बदलली म्हणटच मोगाच्या भाव भयणो ही संस्कृताय आमकां आमच्या भावार्थान रिगून आमी बरी क्रिस्तांव कशीं जियोंक आयचो विशय आमकां उलो मारता दुसऱ्यो संस्कृतायो ज्यो आमी पळयता आनी आमच्या मदें आसा पळय त्यो जेवपाक खावपाच्यो रांदपाच्यो न्हेसपाच्यो एकामेकाक ग्रीट विश करपाच्यो संस्कृतायो बरी उतरां वापरून रेस्पेद मान दिवन घरा कडेन ह्यो संस्कृतायो ज्यो आमी आमचे मदें आसात ज्यो बऱ्यो आसा पळय त्यो आमी त्यो फुलोवंक जाय उदीक करून बऱ्यो आसा पळय त्यो घरांत माय पायक रेस्पेद मान घरांत माय पायक रेस्पेद मान घरांत बाराबोर एकठांय जावन मागणें करप घरांत बाराबोर एकठांय जावन मागणें करप घरांत हाल्ल्या उदीक करून जाणट्यांक रेस्पेद मानान पडप उडिलांचे उतराक मान दिवप हे आमच्या घोराब्यांनी असल्यो संस्कृतायो वाडूंक जाय ज्यो आहा पळय त्यो पूण आयच्या काळान पळयता ह्यो संस्कृतायो काबार जायत वेता जेवणा खाणाक वस्तू आमचे पुर्वज भलायकेचें जेवण जेवताले आतां आमी रुचीचें जेवण जेवता तातूंत भलायकी ना आदीं आमी न्हेसतना खंय हांव वेता त्या जाग्याक सोंपता पळय थंय न्हेसप न्हेसताले पूण आतां खंय वेता पळय तें पडप ना पूण न्हेसप म्हजें कशें आसचें फॅशन हांव मिसाक वेता कालसांक बुराक आसाय दवरलो आज जाल्यार म्हणटले जाल्यार कालसांक बुराक आहा जाल्यार गरीब मनीस आतां म्हज्या कालसांक तूं घे कालसांव पिंजलां म्हणटले आहले पूण हे भाशेन आमी आतां नव्यो संस्कृतायो कोत्ता जे आमचे नदरेन आमकां दिसता मान घरान ना
मान फावो त्या रेस्पेदाच्या जाग्याक ना हे भाशेन जायत जाता. आदी केंस बरे भाशेन कातुरताले, सोबूंक जाय म्हूण ते ओका जावं. पूण आतां आमी पळयता कोण भाशेन आमी केंस कातुरता, ओका जावं सोबची गरज ना, पूण हांव सोबल्या पुरो म्हणटच हे भाशेन संस्कृताय आमी ज्यो आतांच्या काळार आपणायता. जायत्या भासांनी सांगूंक जायते लिस्ट सांगूं येता, पूण आपणायता ज्यो थोडे फावटी सोबना त्या जाग्याक, त्या सरभोंवती सोबना. म्हणटच मोगाच्या भावा भयणो, संस्कृताय आनी भावार्थ एकामेकान रिगोत जाल्यार आमचें जिवीत बरें जातलें. भावार्थूच धरलो, संस्कृताय नाका म्हाका म्हणूंक जायना, ओ संस्कृताय जाय म्हाका भावार्थ नाका म्हणूंक जायना. म्हणटच जो भावार्थ हांवें आपणायला क्रिस्तांव कसो आनी जे समुदाय हांव जियेता ताची संस्कृताय एक करून जी बरें आसा पळय त्या संस्कृताय हांव आपणायता आनी वायट तें हांव सोडून दिता. हें म्हजें क्रिस्तांव जिविताचें ओडपण जावन आसता. मोगाच्या भाविनो, ह्या 2 वरांनी नियाळ केल्या उपरांत शुभ वर्तमानांतली ही ओड आमी घेता. बापा, स्वर्गार पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय, पूण सुपुल्ल्यांक उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका वखाणटां. मोगाच्या भाविनो, जेजू अंतर कोत्ता जाणारांक आनी शाण्यांक आनी सुपुल्ल्यांक आनी धाकट्यांक. ह्या दिसांनी म्हज्या दोळे म्हाका एक प्रश्न आयलो, कित्याक हांव झाडांचो मोगी. प्रश्न आयलो, इतलीं झाडां कातुरतले डेव्हलपमेंटाच्या नांवान. प्रश्न आयलो, कितें जातलें आमचें? तेन्ना असो म्हजो नियाळ जालो, ही जिवीची उतरां खरी जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरलीं आनी सुपुल्यांक उक्तीं केलीं. आमची शापाय शामाय माय पाय ती नको हाल्लीं. ही झाडां आहा पळय तीं आमकां ऑक्सिजन दिता म्हूण नको हाल्लीं ती, पूण ती झाडां लायतालीं. ती नको हाल्लीं. ही फळां आमकां भलायकेक बरी म्हूण ती फळां रोयतालीं. आनी हे भाशेन ती नको आसतना जिवीत अर्थाभरीत करतालें, बरें करतालीं. घर साफ सूफ नितळ, सरभोंवती सान मार उठल्या उपरांत, कचरो एकठांय कर, ल्हानसो उजो घाल आनी काबार कर, सगळें नितळ कर. आज आमी कितें पळयता, जाणार आनी शाणी जी इस्कोलासून शिकलीं, झाडां गरजेचीं आमकां ऑक्सिजन दिता, ती झाडां कातरूंक लागलीं. जाणार आनी शाणी कातरूंक लागलीं. जाणार आनी शाणी जाणो कितें बरें पळय तें भलायकेक, पूण फळां पिकयता आनी रोयता पळय तातूंत नाका हाल्लें सारें आनी नाका हाल्लें वखदां मारून तें रोयता. म्हणटच मोगाच्या भाविनो, झाडार आनी शाण्या मदें अंतर कितें? नेणार नको आसतना भावार्थान वाडलीं, स्वयंभा वाटेन मान दिलो आनी सगळें बरे भाशेन करून वावुरलीं. पूण जाणार शिकल्या उपरांत स्वयंभाचें पाड कोत्ता, स्वयं मेळो कोत्ता आनी भावार्था वाटेन येदे व्हडले प्रश्न उबे करता की भावार्थ जियोंक कठीण कोत्ता. हें जेजूनय अणभवलें. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणो, कितें भाशेन बागेवन फ्रांसीस शाव्यार आमच्या गोंयांत येवन ताणें गोंयाच्या संस्कृतायेक फुडो केलो आनी भावार्थ परगटूंक वावुरलो. एकूच हातयार म्हणटा पळय तें म्हूण येता ताच्या हातांत कांपीण, जे कांपिणीन आसा देवाचो उलो एकठांय करूंक आनी मागणें करूंक, हें ताणें केलें. म्हणटच आज आमी बी ह्या सभा लोकां मदें जियेतना आमचो भावार्थ सांबाळूंक आनी संस्कृताय आमच्या भावार्थाक आदार दिवंक, हो संबंद वाडोवंक जेची कृपा मागया. आमी वडीक नेणार जायत देवाक आर्गां दिवया. नेणारपणान जाय तें बरें केलें. शाण्यांनी चिंतचें, देव म्हाका इतली जाणवाय दिली पूण कित्याक उपकारली ती? हांव जाणवाय सोडटलों आनी परतून सादो मनीस जातलों. कित्या खातीर? समाजा खातीर,
समाजाच्या बरेपणा खातीर समाजान घडटल्यो वस्तू बरे भाशेन करचे खातीर म्हणटच ही कृपा आयच्या दिसा बागेवन फ्रांस शावेराक फुडें घालून खतखत्यान आमकां जोण एकल्याक मागया. उबी रावया. आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवाचें उतर जे आमी नियाळ मनान दवरून आमची मागणी ह्या वेळार बाबा मुखार घालुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस साहेबान, यादनिकांनी आनी हेर मोठवाशी भाव भयणांनी आपल्या शिकवणेंत लोकांचो भावार्थ संस्कृतायेंत रिगोयलेलो करूंक, पावलां मारूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आमची संस्कृताय सांबाळूंक फावो त्यो सवलती लोकांशी पावूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमची भावां भयणां जी आमची संस्कृताय सांबाळूंक जाय तो प्रयत्न करता तांचो प्रयत्न सुफळ जावं आनी सगळे तरेचो सहकार तांकां मेळूंक बापाचो आदार मागया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांनी आमचे संस्कृतायेन आसलें बरें तें विचून काडूंक, तें पाडून आपलो भावार्थ वाडोवंक आनी जें कितें वायट आसा ताचेर विसर घालूंक आमकां बापाचो आदार मागया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आतां आमी कोविड-19 ह्या दुयेंसा पासत मागता. सोर पदवेदार आनी काकलुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रोचनेचो तो प्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थन उबारता. ती खोनवळायन आयकून घे. ही अवचित सुरू जाल्ली पिडा पेस्त नियंत्रणा खाल जिवंक, हे पिडेक लागून दोगदवतल्यांक बेगीनच इलाज आनी ताच्या कुटुंबाक फावो तें बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशें येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुणादीक वाशीन बेगीनच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोवकून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमी बेटोनेचें गीत घेवया, बापाक मानना. Bapak manang kon bailo, zai kalsachi kori bokti, takanaka bolidana, zai pelachi doya priti, moka papa manuntunge, mokangkeli ibetoni. Moka Bapa manuntunge mokangkeli ibetoni bapak mana bangarupe zai priti mo wadoy lolo takanaka polsha ipa zai dublan so kelo usko. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान
आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. दोयाल बापा, खालत्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटवणे वरवीं प्रोत्सोहन जावन आमच्या सोर गोरजांनी काकुतीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय बारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. ओयोशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना तांचे पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासनीक थरांचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीस धरून आमी आतां शेतांव तें तुवें बासायन देणें तो वैभवान परत येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवतां बराबर आनी सर्गीच्या सोल दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 darbaraco सर्वेस्पोर तूं. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवान. Sorgit तुका सोय सोय, sorgit तुका soy soy सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय. सर्गीत तुका सोय सोय, सर्गीत तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोरें मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन खोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासनीक कोराचें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बासत आनी सोमेस्त मनशां बासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bafarta sogut porgotuya. Somia Jesu ami oundo katao. Ani e kalshi lepieto. Tikle pauti do voi bovani sor. Ami do chemo rohon porgotao. बापा, जीवच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजे सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी चिकवा रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यो एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा
आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवा सरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत खोर. तांकां आमच्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो खोर. आमा सोमेस्तांची दया करून मागता. अंकवार मर्द्याची माय सांगाती चपोती बागेवन झुसे बागेवन धरून दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सास्ते सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातची महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासतांक. आमेन. सुर्गींचो बाप, आमचो मोगाळ बापूय, ताणें आमकां मनशांक कशें रचल्यांत आनी मनशां म्हणल्यार संस्कृताय आमकां सारकी काती इतली लागीं. तरी संस्कृतायेन जियेतना बऱ्या आनी वायटा मदें नियाळ करूंक, बरें विचून काडूंक वायट सोडूंक आमकां जाणवाय बोळ दी म्हूण बापा लागीं मागया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दोयाकुण्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणाच्या जिक्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाशांत रेखता. तर आमकां उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकादांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दुर्तांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां येता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल. आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोवे शांती सोकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिले. आमची काकलूत कर, काकलूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिले. आमची काकलूत कर, काकलूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिले. आमकां शांती दी, शांती दी. वासा जेसू आपल्या घोराब्यान एका गांवांत चलमलो आनी संस्कृतायेक फुडो करतना लोकांच्या मनां उजवाडा आयलीं. तो जेसू आमच्या काळजां येता. ह्या गांवांत आमी जेतना आमी क्रिस्ती मनशांक कशीं उजवाडीत जावंक, मिठा सारकीं जावंक तोच आमकां आपयता. ताका घेवंक आमी फुडें सोदता तितली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबरना, शेकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव पवित्र अमुल्य रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी तुका हांव वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. क्रिस्त प्रसादाचें गीत मोगाल जेजू यो तूं यो.
Jesu yo tuyo, Bava boiling betung kyo, Kalsat amcha rahung kyo yo, Chivit amche potluk kyo, Gotai tu shiti tu li, Busvon amka tu shi. Santos tu som kadi, favor titli polaiki, gotai tu shiti tuli, busmonam ka atushi, santos tu som kadi, favor titli polaiki. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणांक तुवें दिलां तें जेवण आमी दादोशीत जाल्या. तुज्या कुडीरक्ताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचें जाणवायेन मोल करूंक आनी स्वर्गीच्या देण्याक लोबदूंक आमकां शिकय. ह्या आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. पयले सुवातेर आमी आमच्या सुर्गीच्या देवा बापाक दिनवासिया आर्गां दिवया, कित्याक ह्या कोविडाच्या काळार ताणें आमकां राखल्या आनी सांबाळल्या आनी आमी ओजारांनी हांगसर बजिलिकेंत येवन पेंडोलांत मिसान वांटो घेतल्या, पूण आतां तें जावंक ना. पूण मीस आमकां बजिलिकेंत थावन घरा पर्यंत पावलेले आसा. तर हें एक तांचें देणेंच. हें जें मीस आतां भेटयलां तें आमकां फादर दोमिंगोसान भेटयलेलें आसा. तर आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा. तर ते मारगांव डिनेरीचे प्रतिनिधी कशे हांगसर हाजीर जालेले आसात. तर थंयसर आनी एक कपेलां आसात आनी फिरगोज्यो आसात. तर फिरगोज्यो म्हणजे ह्यो आसात: आखें डिनरी, आखें फिरगोज, फादर एंड्रू पेरेरा, दिकारपाले, फादर जोकी फर्नांडीस, फातोर्दा कार्मो मार्टिन्स, मारगांव होली स्पिरिट Amandio Valadares, Margao Our Lady of Grace, Joe Rodriguez, Naveli Arlino de Mello, आणि आमकां फादर दोमिंगानूय हे मीस भेटयल्ले आसा. ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताणें आमकां बरें प्रवचन केलेलें आसा. तातूंतल्यान आमची मनां ताणें उजवाडायल्ली आसा आनी आमचें काळीज आमी जेजूचेर थिरायलेलें आसा. ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी सगळ्या मोटवाशी माद्री बसत मागता. आनी एक आमच्या दियोसिसीन माद्री हांगसर वावुरतात. तितल्यांचो आमी उगडास करता आनी ती तरेतरेचीं कामां हे दियोसिसीन करतात. तांचे पासत आमी मागया आनी तांकां देवान आनीकूय वोकेसांव धाडल्या प्रमाण मागया. आयज हे आतां 8 मीस जातलें तें माता दे CRI हे मीस कोत्तली इंग्लीश भाशेन आनी सांगे 6 मराठी भाशेन मीस आसतले. ही मांडावळ करपाक आमकां खूब जाणांनी मदत केलेली आसा. तितल्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. जीं कोण आल्तार आनी बाकीचीं हांगसर करतात तांकां. त्या भायर हांगसर वाचपां करपाक, मागीर गायन करपाक, AE मिडिया म्हणटात हे भाशेन खूब जाणां आमकां मदत करतात. तुमच्यान हे मीस आतां ह्या दिसांनी म्हण हितून आनेका चॅनलांचेर पळयलेलें आसा. त्या भायर युट्यूबाचेर. तर आमचें यूट्यूब पळय आसा बाजिलिकेचें तें ऑफिशियल बाजिलिका ऑफ बॉर्न जीजस ओल्ड गोवा. ताचेर तुमच्यान पळयतात, तुमी पळोवंक जाता. AE मिडिया आसा, CCR TV, GC TV, HCN TV आनी एक टीव्हीचेर तुमच्यान पळोवंक जाता. गोवा डिओसिसन सेंटर फॉर सोशल कम्युनिकेशन मिडिया, सोसायटी ऑफ पिलार इंडिया,
गोवन रिपोर्टर, गोवन न्यूज बी व्यूज क्रिएशन हे भाशेन आनी एक चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक जाता. सगळ्या जाणांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आमी सायबाच्या नोयनाच्या मागण्यान भाग घेवया आनी आमच्यो ज्यो विनंती आसात ताणें शात्ती पावयल्यो ताका आमी देव बरें करूं म्हणया. आनी जें आजुनूय आमकां मेळोंक आसा तें आमच्या मनांत दवरून ह्या मागण्यांत आतां भाग घेवया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तुमगेलोय आमचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शात्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाकाणटा. आमेन. Drunsutra, पयली स्वातेर ही संदी दिली देखून आमी समोरबूंक आमच्या फादराक दिन वाचता आनी त्याच बरोबर सोरवळी बाजलिकेचो आनी त्या सांगाती ववतेल्यांक हो बरो वावर फुडें वतना देवाचो आशिर्वाद देवाची कृपा तांकां मागता. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात एकामेकाच्या मोगान जिवंक जेच्याच नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. San Francisco Xaviera, tuji kuruk goya shara, tuji suja soirika, soda soiti von kor maka, tuji suja soirika, soda soiti von kor maka. San Francisco Xaviera, tuji kuruk goya shara, tuji suja soinika, soda soiti von kor maka.